प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज आयतार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा जुवाचो 6 वोड 1 ते 15 पर्यंत 1 to 15. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. मागीर जेजू गालिलेयाच्या व तिबेरियासाच्या दोर्याचे पोलतोडी गेलो आणि लोकांची उरपूंच ताचे फाटल्यान गेली, कित्याक पिडेवंता खातीर तो कोत्तालो त्यो खुणा तांणी देखलेल्यो. जेजू दोंगरार चडलो आणि आपल्या शिसा सांगाती थंय बसलो. जुदेवांची पास्का परब लागीं पावलेली. आपले दोळे उखलून आणि लोकांची व्हड उरपूंच आपणाशी येता ती पळोवन ताणें फिलिपाक म्हळें, ह्या लोकांक हांव दिवं खंयचे म्हूण आमी उंडे घेवचे? ताची परीक्षा करूंक ताणें हें म्हणलें, कित्याक आपूण कितें करतो आसलो तें तो बरो जाणो आसलो. फिलिपान ताका जबाब दिलो, एक एकल्याक इल्लोसो कुडको पडटलो जाल्यार 200 दिनारांचे उंडे ताका पावचे नात. ताच्या शिसा मदल्या एकल्या शिमाव पेद्रूच्या भावा आंद्रेन ताका म्हळें, हांगासर कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक हें खंय पावता? जेजून म्हळें, लोकांक बसोया. ते सुवातेर जायतें तोंड आसलें, म्हणटच लोक बसलो. दादले सुमार 5,000 आसले. तेन्ना जेजून उंडे घेतले आणि देवाक दिनवासून बसलेल्यांक ते वांटले. तेच परी मासल्योय वांटल्यो. तांकां जाय तितले वांटून दिले. आणि ती दादोशी जातोच ताणें आपल्या शिसांक म्हळें, कुडके उरल्यात ते एकठांय करा, कांयच इबाड जावं नये. ह्या पासत तांचें खावण जातोच जोवाच्या 5 उंड्यांचे उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले आणि अश्यो 12 पांटल्यो भरल्यो. ताणें केल्ली खुणा लोकांक देखली तेन्ना तांणी म्हळें, संवसारांत येवचो आसा तो प्रवादी दुबाव विरेत वचतो. ती येवन आपणाक बोळान धरून राजा करूंक सोदताली म्हूण जेजू जाणो आसलो. देखून तो कोड सोडून आपूण एकलो नव्यान दोंगरार गेलो. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचें शिवर्तमान जें आमी वाचलां, थंयसर जेजू 5,000 दादल्यांक जेवण दिता. आनी त्या जो लोक आसलो थंयसर बायलो आसल्यो, भुरगीं आसलीं, म्हणजे 10-12 हजार लोक आसलो थंयसर. आनी ताणें 5 उड्यांनी आनी 2 मासल्यांनी ह्या इतल्या लोकांक जेवण दिलें. ही व्हडली मिलाग केली. आनी भाव भयणीनो, ही जी मिलाग आमी जें शिवर्तमान जें आमी आयकलां आयज, हें म्हाका दिसता आमी कितले फाटी आयकलां. आतां आमकां संय जाल्या ती 5 उण्यांनी आनी 2 मासल्यांनी जेजून व्हडली मिलाग केली. आनी आमी हें वाचता, जेजून 2000 वर्सां पयलीं गेली. आनी आयज जेन्ना आमी 2000 वर्सां जावन हें देवाचें उतर आयकता, आमी म्हणटा, हय, जेजून ती व्हडली मिलाग केली. 5 उण्यांनी आनी 2 मासल्यांनी इतल्या लोकांक जेवण दिलें. पूण आमकां आतां ह्या दिसांनी आयज आमी जेन्ना हें शिवर्तमान वाचता, आमकां हाचो कसलो कितें अर्थ आहा, हाचो फायदो आमकां कितें मेवता, आमकां हें उतर आयकून कितें शिकवण मेवता? भाव भयणीनो, आमी खूब शिकवण दिताले. ओय, जेजून उणें घेतले, आमी मागीर आमी काडूंक जाय जेवण, आनी आमचें कितें आहा तें आमी दुसऱ्यांक दिवंक जाय, आनी तेन्ना मिलाग जाता, आनी असल्यो वस्तू आमी सांगता. पूण भाव भयणीनो, आयज आमची चोत्राय ह्या 12वी वडींत धरया. आनी ह्या 12वी वडीन जेजू कितें म्हणटा, आनी ती दादोशी जातकूच, म्हणजे सगल्यांक जेवण दितकच जेजून सगल्यांची पोटां भरलीं, कित्याक ताणें त्या 5 उण्यांनी आनी 2 मासल्यांनी सगल्या लोकांक जेवण दिलें. आनी आतां ह्या 12 वडीन तो आपल्या शिसांक कितें म्हणटा? तो म्हणटा, सगळीं दादोशी जातकच ताणें आपल्या शिसांक म्हणलें, कुडके उरल्यात ते एकठांय करात.
कांयच इबाड जावं न्हय. परतून वाचता भाव भयणीनो, जेजू आपल्या शिसांक म्हणटा सगल्यांक जेवण जाता, आपले धादोशी जाता, सगलो लोक आपले पोट भरता. आनी त्याच्या ओळखान जेजू म्हणटा कुडके उरल्यात ते एकठांय करात, कांयच इबाड जावंक न्हय. भाव भयणीनो, जेन्ना आमी ही उतरां आयकता, ही जावन आसा जेजूची उतरां. आनी जेन्ना जेजू आमकां ही उतरां आपल्या शिसांक सांगता, तो ही उतरां आमकांय आयज सांगता. भाव भयणीनो, आयज जेन्ना हे कोवीड चलता, कितल्या लोकांचें काम गेलां, कितल्यांक लोकांक जेवण ना, कितल्यांक लोकांक कितलो लोक उपाशी रावता. आमी कितें करता? आमी जे आमचे कडेन आसा, जे आमची पोटां भरतकूच आमी हें जेवण जें आमचें आसा तें भायर घालता. जें देवान आमकां बेसांनी बोल्लां ती आमी बेसांव आमच्याच जिवितांत ती सांबाळटा ओ आमी ते वेगळायता. आनी भाव भयणीनो, आयज जेन्ना हो जेजू आमकां हो प्रश्न विचारता, तो कितें म्हणटा? जेन्ना ताणें आमकां सगल्या बेसांनी बोल्लां, आमकां घर दिलां, आमकां फामील दिल्या, आमकां आमचें जेवण दिलां, आमकां भास दिल्या बरी न्हीद काडपाक, आमकां आमची बरी कोदेल दिल्या बसपाक. भाव भयणीनो, आमकां एक मोटर दिलां, सगळें दिलां. तें सगळें दिलां तें ताणें आमकां एक जबाबदारी बी दिल्या. एक जबाबदारी म्हणजे जेन्ना आमकां सगळें जें देवान बेसांनी बोल्लां ताचे वयर आमकां एक जबाबदारी आसा. कित्याक भाव भयणीनो, जेन्ना देवान आमकां कसलेंय बेसांव दिलां, आमकां गरज तें जें आमकां दिलां तें बरे भाशेन वापरुपाक. कित्याक चड पाटी आमी कितें करता? आमी समजता की आमी काम केलां, आमी कश्ट केला, हें सगळें आमकां जाय तें आमच्यान करूंक जाता, आमच्यान जाय तें भायर करूंक जाता. आनी थोड्या लोकांक कसलो वावर करनासतना तें आमकां मेवलां, आनी देखून आमकां कसलोच वालोर ना त्या वस्तूंचो, कसलोच वालोर ना जेवणाचो. आमी येता, आमी भायर मारता, आमी सगळें वेगळायता, पूण आमकां कसलोच वालोर ना. पूण आयज भाव भयणीनो, जेजू आमकां सांगता, तो म्हणटा कसल्याच वेगळायपाची गरज ना, कसलेंच इबाड करपाची गरज ना. भाव भयणीनो, जेन्ना आमी वस्तू इबाड जातात, पळय केन्ना पावसान, केन्ना ती कुसतात, केन्ना कितें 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 वायट जाता. पूण जेन्ना देवान आमकां कितें दिलां आमच्या हातान, आमी कितें करता? आमी तें आमच्या घरा भरून, कितले फावटी लोकांक एकूच गाडी जाय वचपाक, घरांतल्यान कितें ऑफिसाक वचपाक, बाजारान वचपाक एक गाडी जाय. पूण आमच्या घरान कितल्यो गाडयो आसात? 5, 6, 10, 15 इतल्यो गाडयो आसात. आमचे कडेन जेन्ना आमचे कडेन एकूच फोन जाय, आमकां एकूच फोन जाय, फोन करपाक आनी आमकां फोन मेळपाक. पूण आमचे कडेन 3-4 फोन आसतात. कित्याक गाय म्हूण हांव नको. आनी आमी कितले फोन घेवन बसता. तेजे उपरांत आमकां जाय थोडें जेवण, पूण आमी इतलें रांदता. आनी तेजे उपरांत जें रांदलेलें उरलां तें आमी भायर सुण्यांक मारता, भायर उडयता. भाव भयणीनो, आयज जेजू आमकां सांगता कितेंच वेगळाय नाकात. कित्याक भाव भयणीनो, ही जबाबदारी देवान आमकां दिल्या. आनी जेन्ना आमकां कितेंय आमच्या जिवितान आमच्या हातान आसा, आमकां गरज हें सांबाळून दवरपाक, ताचो बरो वापर, तें बरे भशेन वापरुपाक. आनी तें चड करून भाव भयणीनो, हें जें आमचे कडेन आसा तें आमचे बरे भाशेन वापरून, ताचो वालोर धरून आनी आमी देवाक वाखाणणी आनी दिनवासो. भाव भयणीनो, जेन्ना आयज आमी हें शिवर्तमान आयकता, आनी एक आमच्या मनान चिंतना येतली. आनी कितें ती? जेजू इतल्या लोकांक जेवण दिता आनी लोक ताचे कडेन येता. कित्याक? तांकां फुकट जेवण मेवता. कसलें जेवण? जेजू मिलाक कोत्ता, मागणें कोत्ता, 5 उण्यांनी आनी 2 मासल्यांनी तो लोकांक फुकट दिता. पूण भाव भयणीनो, जेन्ना आमकां देवा कडसून कितें फुकट मेवलां, आमकां गरज तें फुकट दुसऱ्यांक दिवपाक. भाव भयणीनो, आमी खरेंच जेजूचे पाटलावदार जाल्यार, खरेंच आमी जेजूचेर भावार्थ दवरता जाल्यार, आमी कोणा कडसून मेवपाचें? मनशा कडसून ओ आमी देवा कडसून मेवपाचें? कित्याक देवान आमकां ह्या संवसारान रचल्यान कित्याक? ताका वाखाणणी दिवपाक,
ताका आमचो देव म्हूण मानपाक. आनी जेन्ना आमी जेजू खरेंच आमचो स्वामी आनी धोनी मानता, देव आमकां कसलेंच फाल्स करिना. पूण भाव भयणीनो, जेन्ना आमी भिकाऱ्या भाशेन दुसऱ्या कडेन भीक मागता, हाचो अर्थ कितें? हाचो अर्थ कितें की आमी जेजूचे भावार्थ धरिना. आमी कसलेंच आमी देवाच्या उतराचेर रिगून रावना. आमी आमी ह्या संवसाराच्या लोकां भाशेन जियेता. आनी देखून भाव भयणीनो, आमी भुकेन मरता, आमी भिकाऱ्या भाशेन सगल्या कडेन वेता. आयज जेन्ना देवाचें उतर आमकां सांगता, जें आमी देवा कडसून आमकां मेळना, कळ्ळें? आमी कसलो वावर करूंक ना. देवाचेर भावार्थ दवरला. कित्याक जेजून आमकां ह्यो संवसार कित्याक धाडल्या? आमकां भिकाऱ्या भाशेन जियेवपाक ना. ताणें आमकां धाडल्यान कितें आमी ताजेर भावार्थ दवरतल्यां, आमी ताका वाखाणणी करतल्यां, ताका आर्गां दितल्यां, आनी आमचो संबंद ताजे बरोबर घट जातलो. आनी जेन्ना ताजो संबंद आमचे बरोबर घट जाता, तो आमकां कसलेंच फाल्स करिना. आनी आमकां इतली दादोशी आमकां इतलें बेसांवनी बोगता. पूण जेन्ना आमकां ती बेसांव मेवता, आमकां इबाड करपाची गरज ना. ते बरे भाशेन वापरपाची गरज. आनी जेन्ना आमी बरे भाशेन वापरता, हे जबाबदारी घेवन, तेन्ना देव आमकां आनीक बेसांवनी बोगता की आमी दुसऱ्यांक ही बेसांव दिवपाक आमी फावो जाता, आमी पावता दुसऱ्यांक बेसांव दिवपाक. आयज भाव भयणीनो, ह्या उतराचेर आमी नियाळ करुया. आयज आयताराच्या दिसा हे शिवर्तमान जे आमकां खूब वस्तू सांगता, पूण ह्यो ज्यो आमी आयकलां, दोन आमच्या मनान धरुया. एक तर आमी इबाड करपाची गरज ना, आनी दुसरें आमच्या देवाक, आमच्या सोम्यांक, आमच्या जेजू क्रिस्ताक ताजेर भावार्थ धरून, ताजें उतर पाडून, ताका आर्गां आनी वाखाणणी दिवन, ताका दिन वासून आमच्या जिवितांत सगलें जें ताणें घडोवन हाडलां आनी घडोवन हाडूंक सोदता ताज्या उतरा वरवीं, तें आमी भोगूंक आयज आमी हाचेर आमी नियाळ करुया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस हांव आडयतां. आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाची जोतून तुमकां सगल्यांक आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग, आमच्या सर्वंडरा जेजूचो आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां सगल्यांक हांव